बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बहु बडिनो तुमकां सुमेस्तांग हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम पटयता आणि कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. आज नोव्हेंबराची 20 तारीख सद्याकाळच्या 33व्या हप्त्याचो ब्रेस्तार. आज आम्ही जागतिक भुरग्यांचो दीस आचरण करता. तर आता आमचो नियाळ आयच्या वांजलाचेर आमी करया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 19 वळी 40:1-40:4 पर्यंत. जेजू जेरुसलेमा लागसर पावतच आपली दिश्ट शेरा वयर घालून तो रडलो आनी म्हणालो, समाधानाक वर्ण पावयता ती वाट तूं आसपुणी जाणा जाल्लें जाल्यार, पूण आतां तुज्या दोळ्यांत हांव ती लिपोवन आसा. वय येतेले दीस जेद्वा तुजे दुस्मान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन तुका वेडो घालतले आनी चराई कुशीनी तुका बंद करून फुमार करतले. तुका आनी तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुर्ते नास करतले. तुजे ते फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे ना, कित्याक देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखले नाय. देवाचें उतर हें वाकणी तुका क्रिस्ता. बहु बडिनो, बायबलांत बारीच उण्या संदर्भार जेजून रडचे विशयंत आमकां आयकूंक मेळटा. तो ताच्याच कश्टां मरणा वयर रडना. 3 पोटी ताका कसलें मरण राखोन आसा म्हूण ताणें सांगलेलें आसा, पूण त्या वेळार तो रडुल्लो ना. जुदासान ताका विकृत केल्ल्या वेळारय तो रडोंक ना. ताच्या हातांक आनी पायांक किडे मारतना जाल्यारय जेजू रडिल्ले विशयंत आमकां कांय आयकूंक मेळना, वाचूंकय मेळना. पूण आज जेजू एका शेरा विशयंत चिंतून रडटा. पळयाच्या सुरवेची वळ पळया. जेजू जेरुसलेमा लागसर पावतच आपली दिश्ट शेरा वयर घालून तो रडलो. तो ताच्या लोकां पासून रडटे आसा आनी तो रडते आसा कित्याक म्हळ्यार ह्या लोकांचें काळीज ताणें हाडची शांती स्विकार करूंक तयार ना. फाटल्या दिसांनी आमी वांजलाचेरच नियाळ करना आसाव आनी हर एक पोटी आमकां वाचूंक मेळ्ळें की जेजू जेरुसलेमा तेवशीन वेते आसा आनी आतां तो जेरुसलेम शेराक लागीं पावला आनी हें जावन आसा शेर देवान मोग केल्लो, देवान आशिर्वादीत केल्लें, देवान सांबाळलेलें आनी मात्र न्ही देवान भेट केल्ली. आनी आतां तें पळयत आसतना ताका रडोंक येता. तो म्हणटा, समाधानाक वर्ण पावयता ती वाट तूं आजपुणी जाणा जाल्लें जाल्यार, इफ यू ओनली न्यू द थिंग्स दॅट मेक फॉर पीस. बहु बडिनो, ही एक चारित्रीक सिटी न्ही, चारित्रीक शेर न्ही. हे एक प्रॉफेटीक रडणें आनी हें रडणें आजून ह्या काळार जाल्यारय प्रतिध्वनीत जाते आसा, इको जाते आसा. आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेजारा, आमच्या देशांत, तशेंच आमच्या जनांगांत आनी ताच्या चड करून आमच्याच काळजांत. सो ह्यो थोड्यो संगती मोतीन दवरून हो वांजेल आनीकी इल्लो गुंडायेन नियाळ करूंक आमी मुखार सरया. पळया,
जेरुसलेमाच्या लोकांक कितें गरज आसलें? राजकीय शांती गरज आसली, पॉलिटिकल पीस, तशेंच मिलिटरी पीस. रोमागरांक धांवडायचें आसलें आनी त्या मुखांतर तांकां शांती जाय आसली, सामाजीक शांती जाय आसली, आर्थीक शांती जाय आसली. पूण जें कितें गरजेचें आसलें, आत्मीक शांती तांकां नाका आसलें. तांचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता तसलो एक मेत्साया तांकां जाय आसलो. पूण तांची काळजां बदलूचो एक मेत्साया तांकां नाका आसलो. त्या देखून जेजू आज रडटा पळया. जेजू आज रडटा. कितें तें? कितें म्हळ्यार यू हॅव मिस्ड द थिंग्स दॅट मेक पीस. तुमकां शांती जाय न्ही, पूण नीज शांती जे कितें हाडटा त्यो संगती तुमकां नाका. तुमकां शांती जाय दुसऱ्याच संगतींनी, राजकीय, मिलिटरी, सामाजीक आनी आर्थीक. सो शांती हाडच्यो संगती खंयच्यो? आर्मी न्ही, पयशे न्ही, पदवी न्ही, सूख न्ही, ह्युमन एग्रीमेंट्स न्ही. तर शांती हाडच्यो संगती खंयच्यो? जिणी बदलावन, खालतेपण, देवाच्या उतराक विधेयपण, बदलल्लें काळीज, बोगसाणें, राजीसंधान आनी पवित्रपण. भोवन आनी भयणीनो, शांती एक पॉलिटिकल अचिव्हमेंट न्ही. पळया, पोर म्हणसर इस्रायल आनी गाझा मध्ये गालाटो जावन आसलो, झूज जावन आसले. सुमार 2 वर्सांच्या की चड काळाचें झूज. आतां थंयसर शांती आयल्या. कसली शांती आयल्या? तांचे मध्ये एग्रीमेंट जाला, दोनाय मध्ये एग्रीमेंट जाला, कंडिशन आसा. सो कंडिशन तांणी पाळूंक आसा. हाका म्हणटात पॉलिटिकल अचिव्हमेंट म्हणून. पूण कितल्या मापान, कितल्या दिसांक? केदोळ म्हणसर दोनी पार्टी ते कंडिशनां पाळटात तेदोळ म्हणसर. सो कितलो तेंप ती शांती उरता आमकां सांगूंक जायना. सो शांती म्हळ्यार अशें राजकीय अचिव्हमेंट न्ही, बदलाक शांती, नीज शांती हांव म्हणटे आसा ते एक आत्मीक फळ, स्पिरिच्युअल फ्रूट. जर एक कुटुंब, एक राष्ट्र, एक आत्मो देवाच्यो वाटो सोडटा, आपणाचीच खुशी करता, तांकां देवाची शांती मेळना. भावन आनी भयणीनो, जेजू आजून आमच्या काळजाक, आमच्या संवसाराक, आमच्या समाजीक, आमच्या कुटुंबाक पळोवन तो रडते आसा. वय, तो कितें पळयते आसा? तो कित्याक रडटे आसा? कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांनी अशांती आसा, मुडलेलीं कुटुंबां आसात, राग आनी द्वेश आसा, संगतीक वस्तूंक लब्धल्लें जिवीत आसा, एडिक्शन आमी म्हणटा. आनी हाचे वरवीं कितें जालां? जिवीत पोकळ जाला, एम्प्टीनेस. तरणाटे डिरेक्शन नासतना आसात, कुटुंबां मागणें मायाक जालां आनी काळजांत देव ना जाला. त्या देखून आज परत्यान जेजू सांगते आसा, समाधानाक व्हरून पावयता ती वाट तूं आजपुणी जाणा जाल्लें जाल्यार, समाधानेक व्हरून पावयता त्यो वस्तू खंयच्यो म्हणून तुका आज म्हूण एक कळिल्लें जाल्यार आमकां कळीत जालां गी. आमकां हर एकल्याक समाधान जाय न्ही गी. पूण आज आमी समाधान खंयसर आनी खंयच्या संगतींनी सोदते आसा. दुसरो विशय, जेजू कितें म्हणटा पळया. देव तुका भेटोवंक आयलो तो काळ तूं वळखलें नाय. यू डीड नॉट नो द टायम ऑफ युअर विजिटेशन. देव जेरुसलेमाक आयिल्लो. कशें आयिल्लो? कुडी रक्तांचो आयिल्लो. दयाळाय दाखोवन आयिल्लो, आजापा करन आयिल्लो, सुवार्थ प्रसार करन आयिल्लो, मोगान आनी दयाळायच्या करण्यानी आयिल्लो. पूण जेजूची वळख तांकां मेळ्ळी ना. आनी जेजू आजुनूय आमकां विजीट करते आसा.
तो कशें आमकां विजीट करते आसा. पवित्र पुस्तका मुखांतर, मिसा मुखांतर, सक्रामेंता मुखांतर, मौनपणाच्या मागणे मुखांतर, आमच्या अंतस्करणा मुखांतर, जे कोणा एकल्याक भेटता आमी ताचे मुखांतर, आमच्या काळजा मुखांतर. भोव न्हय बडिनो, पूण ह्या सर्व संदर्भांनी जायते फावटी आमी ताका भेटोवंक ताका पळोवंक चुकता. कित्या खातीर? आमी बिजी आसा, आमी डिस्ट्रॅक्ट जाल्या, आमी घायेल्ले आसा, आमी हांकारी जाल्ले आसा आनी आमी चड करून ह्या संवसाराची जाल्ले आसा. देव आमकां गूण करूंक येते आसा, पूण आमकां कितें जाय? आमच्यो आदल्योच संवयो जाय. तो आमकां मोतीक उजवाड दिवंक येते आसा, पूण आमकां काळोखूच बरो लागता. तो आमकां शांती दिवंक येते आसा, पूण ताका सोडून उरल्यो सर्व संगती आमी आरावंक प्रयत्न करते आसा. भोव न्हय बडिनो, जेजू आज पातक पळोवन रडते ना, बदलाक आमी कृपा मिस करते आसा न्हय त्या खातीर. Jesus weeps not because of sin, but because of missed grace. जेजू आमकां ताच्या कृपेन न्हाणोवंक, कृपेन भरोवंक येते आसा, पूण आमी हर एकले मिस करते आसा. भोव न्हय बडिनो, आतांच्या काळाचें एक व्हडलें अस्कतकाय वा पातक म्हळ्यार महापातक आदारचें न्हय, बदलाक मिसिंग अ ग्रेट ग्रेस. देवान दिवची कृपा मिस करचेंच आधुनीक काळाची व्हडली अस्कतकाय वा ट्रॅजेडी म्हणून आमी सांगयत. तर आज आमकांच आमी विचारूंक फावो, जेन्ना देव म्हाका विजीट करतना हांव ताका तयार वेलकम करूंक, स्वागत करूंक तयार आसा गी, वा तो घरा भेट दिवंक येतना म्हजें घर बीग जाल्लें आसा गी, हांव बीग घालन दुसऱ्या संगतींनी बिजी आसता गी. तशें जाता न्ही गे. आमी थोडे फावटी कोणा एकल्या घराच्या भेट दिल्ल्या वेळार थंयसर बीग गेल्लें आसता, ती मनशां खंय गी गेल्लीं आसतात. तशें जालां गे. भोव न्हय बडिनो, जेरुजलेम शहरान देवाची कृपा नेगारल्या देखून कितें जाता परिणाम? तो म्हणटा, येतेले दीस जेद्वा तुजे दुस्पान तुजे भोंवतणी पागोर उबारन तुका वेडो घालतेले आनी चाराय कुशीनी तुका बंद करन फुमार करतेले. तुजे भितर आसलेल्या भुरग्यां बाळांक पुरते नास करतेले आनी तुजे थंय फातराचेर फातर उरोवंक ते सोडचे नात. शहराक वैरी रेवड घालतेले, शहराचे वणटी कोसलावन घालतेले, भुरगीं कश्टतली आनी शेर धरणीसोमा जातले. आनी हें जालें. 70व्या इस्वेंत 70 ह्या वर्सा घडलें. वय देव कठीण आसलो म्हणून अशें घडलेलें न्ही, देवाच्यो वाटो तांणी नेगारले देखून असलो एक कश्ट स्वाभाविक जावन लोकांचेर आयले. वय भोव न्हय बडिनो, केन्ना आमी देवा थंय आसची शांती होगडायता वा नास करता पळया, आमी दुसऱ्या कोणा वट्टूक शांतीन आसाव ती शांती बिगडता. When peace with God is broken, peace with everything else breaks too. आमी चिंते आसाव म्हाका ताचे वट्टूक शांती आसा, ह्या वस्तून शांती मेळटा, त्या मनशा थंय शांती मेळटा म्हणून आमी चिंतून जर देवाची शांती आमी नेगारता जाल्यार ती उरली शांती आमकां आमी होगडावन घेता. वय केन्ना एक घर, एक घराणें, एक कुटुंब देवाक पयस दवरता तें कुटुंब पडटा. केन्ना एक कुटुंब सांगता मागोवंक विसरता थंयसराचो एकवटू मायाक जाता. केन्ना एक समाज नैतिकता सांगता थंयसर
अराजकते रास करता. केदना आमचे तरणाटे भावार्थ सांगतात तांच्या जिवितांत घुसपट गोंधळ प्रवेश जाता. केदना एक आत्मो देवाक आयकोवचें सोडता थंयसर डार्कनेस वा काळोख प्रसारता. भोवन आनी भयणीनो, जायते फावटी आमी कितें करता? आमी संवसाराक ब्लेम करता, पॉलिटिक्साक ब्लेम करता, संदर्भाक ब्लेम करता. पूण जेजू आज आमकां सांगते आसा, जर तुजें तें आत्मीक कुर्डेपण आसा जाल्यार तें तुका नासाक व्हरून पावयता. जर तुजें तें आत्मीक दिश्ट आसा ती तुका शांती दिता. स्पिरिच्युअल ब्लायंडनेस लीड्स टू डिस्ट्रॅक्शन, स्पिरिच्युअल सायट लीड्स टू पीस. जेरुजलेम कुर्डें जावन आसलें. जेजून पळयलें आनी जेजू त्या खातीर रडलो. आमी त्या शहरा भाशेन सांगी भोवन आनी भयणीनो, वांजेल दुखा मुखांतर आखेर जालो. पूण म्हजी आनी तुजी जिणी पळया, दुखानीच आखेर जायचें म्हूण ना. जेजू रडटे आसा कित्याक तो आमचो मोग करता. तो आमकां जागयता कित्याक म्हळ्यार तो आमचें केर काणयता. तो आज दुखां गळयता जाल्यार आमकां शांतीची गरज आसा. आमच्या हर एकल्या मुखार आज तो रावन सांगते आसा, शांती हाडच्यो संगती खंयच्यो म्हणून तुका कळीत जाल्लें जाल्यार तर प्रॅक्टिकल जावन कितें करया? मागणें सुरू करया, कुमसाराक धावया, बोगसूंक उदार जावया, खालतें काळीज रुता करया, पवित्र युकरिस्ततें भक्त आनी मोग सोडोवया, देवाचे उपादेश प्रामाणीकपणी पाळया, मोगाचे आपोत्सव जावया, जेजू तें पाटया. शांती म्हळ्यार प्रॉब्लेम्स नात म्हण न्ही, कश्ट नात म्हण न्ही, बदलाक शांती म्हळ्यार जिवितांत जेजूचें हाजीरपण. जेजू आज आमची भेट करूंक येते आसा. ह्या वेळार ताच्या वांजला मुखांतर, मिसाच्या बलिदाना मुखांतर, ताच्या उतरां मुखांतर जेजू आज आमचे काळीज पळोवन रडूंक आमी अवकाश करून दिवचो नाका. तो आमकां विजीट करूंक येता आसतना आमी बागील बंद करून खंय घेवचे नाका. मोगळा जेजू, तुका पळोवचे खातीर म्हाका दिश्ट दी. तुका स्वागत करचें तसलें काळीज म्हाका दी. शांती हाडच्यो तसल्यो संगती म्हज्या जिवितांत विंसूंक म्हाका कृपा दी. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या वांजलांत जेजू जेरुजलेम शेर पळोवन रडचें आमी आयकलें. कित्याक जेरुजलेमाच्या लोकान शांती हाडच्यो वाटो सोडिल्ल्यो. आतां शांती कशी मेळटा हो विशय आमी थंयसर नियाळ्ळा आनी हांगाय किर्तनांत आमकां त्या वाटेची वळख कर दिल्या. आपली साल समकण सारकें करता ताका देवाची सोडून हांव दाखयतलो. उपरांत तो म्हणटा पळया, दिनवसनेचें यज्ञ देवाक भेटय, महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळ, उपरांत आकांताच्या दिसा ताका उलो मार, तुका तो निवारतलो. भोवन आनी भयणीनो, केवल होम बलियो यज्ञ भेटोवचे मुखांतर मात्र देव आमकां शांती दिता म्हूण अर्थ न्ही. बदलाक केदना आमचें काळीज ताका अर्गां दिता, ताची स्तुती करता, ताका विधेय जाता, तेदना आमकां
शांती निजाकी मेळटा. असली जिणी आमची जावचे खातीर आदार मागून ही किर्तनात आमी मागया. श्लोक. आपले साल समकन सारके करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. आपली साल समकन सारके करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. देवाचो देव तोस सर्वेस्पर उदय दितावन अस्तम ते पर्यंत आसलेल्या भूनिवास्यांक आपले सदरे मुखार येवंक फरमाण दिता. सोबीत सुंदर सियोनातावन तोपर जळटा. आपली साल समकन सारके करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. यज्ञ कर्ण म्हजे लागीं करार केल्ले म्हजे परचेक म्हजे मुखार जमो करा. देव आपुणूच मुन्सुबीदार म्हणटा, देखून मळब तो नितीवोन म्हणून परगडता. आपली साल समकन सारके करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. दिनवासनेचे यज्ञ देवाक भेटय. महोन्नत देवाक केल्ल्यो आंगवण्यो पाड. उपरांत अकंताच्या दिसा म्हाका उलो मार. हांव तुका निवारतलो, तवळ तूं म्हाका वंदितलोय. आपली साल समकन सारके करून घेतल्याक देवाची सडवण हांव दाखयतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदांच सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी. आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले. सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो.
आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां आमेन. जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेसू आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतलें बिरमोतीन भरल्लें मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण. तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेसू तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफत तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेसू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. भाऊनो आनी भयणीनो, आमी क्रिसमसाच्या काळार नैसर्गिक रितीन नेकेत्रां तयार करचें एक कॉम्पिटिशन मांडून हाडटा. क्रिसमस स्टार कॉम्पिटिशन. आर्टिफिशियल न्ही, बगर नॅचरल जावन तयार करचें. आदल्या वर्सा आमी केल्लें आनी जायतो बरो रेस्पॉन्स आसलो. आनी ह्या स्टारांक प्रायझस दिवंक सुमार 25,000 रुपये लागतात. जर तुमी नियाळ आयकोवचे मदले हे प्रायझस स्पॉन्सर करूंक आमकां मुखार येतात जाल्यार खंडी जावन आमकां एक व्हडू उपकार जाता. तुमच्या नांवान वा तुमच्या कंपनीच्या नांवार वा देवादीन जाल्ल्यांचो उडास काडून हे आमी प्रायझस स्पॉन्सर तुमी करियेत. तुमचें नांव आमच्या हर एका प्रमोशनार जावं पॅम्पलेटार, व्हिडियोर तशेंच प्रायझस अनावन्स करतना
आनी तुमी गांवांत त्या वेळार आसतात जाल्यार तुमच्याच हातांनी हे भोवमान आमी वांटोवंक अवकाश करून दितले हांव. भोवमानां बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ता वेळार आमी वांटतले हांव. तुमचो वडेक आदार हांव आशेता. ह्या इनामांक स्पॉन्सर रावूं क्रिसमस स्टार कॉम्पिटिशनाक. देव बरें करूं. भोवन आनी भयणीनो, आज ब्रेस्तार आनी बाळूक जेजूच्या मानाक 9 नोव्हेनाची मिसां बाळूक जेजूचे पुणशेत कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगसर आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत आसतली. त्या उपरांत सांजेर 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी, 7 जावन 15 मिनटांक कन्नडांत मिसाचें बलिदान. तुमकां समेस्तांक बाळका जेजूच्या पुणशेताक बिकर्णकट्टे मंगळुराक स्वागत म्हणटा हांव. नोवेनांत भाग घेवंक तशेंच तुमकां हांगासर कुमसार जावंकी अवकाश आसा मिसा पयलें तशेंच मिसा उपरांत. आनी आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर जो तावरो आनी सिस्टर मेरी रेचल दोगांय कार्मेलीत, एलियन पिंटो मीरा रोड मुंबय टावन, एड्रियन डिसोजा पेरंपल्ली टावन, अलायना मोझस नॉर्थ कॅरोलिना US टावन, आयवी डिमेल्लो शार्जा टावन, नियोला लोबो हॉस्पिट मूडबिद्री टावन, मिलाग्रीन नजरेत हळियाळ कारवार टावन, पीटर ब्रायन मिनेझस शिरवा उडपी टावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा हांव. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. फ्रांसीस आनी ॲग्नेस बान्स सहाळ अंधेरी मुंबय टावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबाचें विनंदन जावं दी म्हूण आमचें मागणें. चार्ल्स पीटर अरान्ना वामनचेर मंगळूर टावन हाका सर्वेस्पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचें मागणें. तुमकां समेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.